एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा। आज गोंयभरान चर्चा आसा पळय ती पणजेच्या स्मार्ट सिटीच्या कामाची। पणजे हे राजधानीचें शहर आनी राजधानीचें शहर असल्या कारणान तेजो डेव्हलपमेंट आहा पळय तो वेवस्थीत पद्दतीन जावंक जाय अशें लोकांचें म्हणणें आसा। पण आज कितें जालां, पणजेन येणारो प्रत्येक मनीस म्हणटा तुजो हो असलो डेव्हलपमेंट आमकां नाका। आतां हो डेव्हलपमेंट स्मार्ट सिटीचो कितें चल्ला पळय तो आमकां जाणून घेतलो जाल्यार तशाच मनशा कडसून घेवचो पडटलो आनी एखाद्या जबाबदार मनशा कडसून घेवचो पडटलो। आज आमच्या बरोबर आमच्या स्टुडियोन आसात पणजी महापालिकेचे माजी महापौर बाब उदय मडकयकार आनी आज त्यांच्या कडसून आमी जाणून घेवया की पणजी स्मार्ट सिटीचें काम कशा पद्दतीन चल्लां। मडकयकर बाब, आमच्या स्टुडियोन तुमचें स्वागत आसा। पयले सुवातेर एक गजाल सांगात, स्मार्ट सिटीचें काम आतां नेटान चल्लां। नेटान म्हणजे अशा पद्दतीन चल्लां की अख्खी पणजे फोडून घातलेली आसा। हें स्मार्ट सिटीचें काम आसा पळय तेजो दर्जो कितें, ते केन्ना पर्यंत कंप्लीट जाता आनी नेमको स्मार्ट सिटीच्या कामाचो विशय कितें हें मातशें आमकां तुमी सांगात। पणजेकारांक आज स्मार्ट सिटी व्हड जावन का शाप हो एक विशय चिंतपाची गरज पडलेली आसा। कित्याक जेन्ना आमी सेकंड फेजीन सिलेक्ट जाले स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट तेन्ना आमकां 1700 कोटी इन प्रिंसिपल सँक्शन जाल्ले। 300 कोटीचो पयलो इन्स्टॉलमेंट हो 300 कोटीचो मेळिल्लो आनी सुरवातीक पासून हो कुसको नाल फोडलो दिसता। सो कित्याक ते 300 कोटीचे कांयच कामां सारकी जाली ना। नाका ते हेंच्यांनी पुतळे, खंयचे गार्डनां, खंयच्या खंय कितें केलें। मागीर हेंच्यांनी कॅमेरा हाडले, जे तुमी कॅमेरा सगळे मागीर बसूंक जाय आसले ते कॅमेरा आतां चलना। जी त्या टायमार कामां जाल्ली म्हणजे एग्जाम्पल तुका हांगा पाट्यावयले जे वॉकवे आसा तो तेजी तुमी परिस्थिती पळयल्या ती सगळी फळी लाकडाची सगळी उठरून गेली, नाच थंय कांयच ना। मिरामार जी एंट्री, मिरामार बिचार वचपाची एंट्री, जी एंट्रीक तुमी फ्लोरींग केल्लें ते फ्लोरिंगूच नाच, म्हणजे ती नाच ते फ्लोरींग जालें गेलें ते सगळें। ही क्वॉलिटी ह्या कामाची, ही क्वॉलिटी जर तुम्ही 1200 कोटी मोडून जर तुम्ही ही क्वॉलिटी जर लोकांक दिवंक सोदता जाल्यार ही कसली स्मार्ट सिटी। आमी तेन्ना उलयताले, हांव मेयर आसतना तेन्नाच हांवें म्हणिल्लें हे वॉकवे हो कित्याक जाय आसलो, हे तुमी पयलीं बाकीचीं कामां करा, हे कॅमेरा पयलीं कित्याक जाय। हें आतांच काम सुरू आसा तें काम तेन्ना काम सुरू जावंक जाय आशिल्लें। जे तुमी आतां सेवेचें काम केलां, फुटपाथ, तुमी ड्रेन सिस्टम हें सगळें पयलीं करप आनी मागीर तुमी शोभेच्यो वस्तू हाडप। कोण घरान पेंट मारच्या पयलीं, टायल्स बसोवच्या पयलीं शोभेच्यो वस्तू हाडून दवरना, सगळें पयलीं काम करता आनी मागीर तुवें शोभेच्यो वस्तू हाडून दवरता। हेंच्यांनी काम आहा पळय तें दर्जाचें ना, त्या म्हणजे एकूणच सबस्टँडर्डचें काम हेंच्यांनी केलें आसा। आनी पयले सुवातेर म्हणजे म्हत्वाची गजाल, पयलें जें काम केलां पयल्या टप्प्यान तें काम कंप्लीट दुसरें बाकीचें काम कंप्लीट जातलें पळय तेन्ना सगळें पयलींचें वॉश आवट जावन गेल्लें आसतलें। हांव म्हणटा 1200 कोटींनी काम म्हाजें तरी हें की 50 वर्सां येवंक जाय। 50 वर्सान आमी कोण आसचे ना हांगासर। आतां आमी जे उलयता जे कोण आसा ते कोण आसचे ना। ही खुर्ची परमनंट कोण आमदार जावं, मंत्री जावं, ऑफिसर जावं, कोण हें म्हाका दिसना 50 वर्सां आसचे ना। पूण आमी फुडले पिडीक येता ती फुडले पिडीक आमी दाखोवंक जाय की हें स्मार्ट सिटी आमी केलें, खंयच्याय एक राजकारणान केलें जावं कोणें केलें हें काम पळय आज 50 वर्सां टिकल्या म्हणून। आज तुमी 5 वर्सां जावंक ना अजुनी, 5 वर्सांनी हें जर कामां अशी मोडकळीस आयलीं हेजो स्टँडर्ड कळटा। आनी आतांय काम चल्लां। हांवें आज पर्सनल मार्केटान जे वैद्य हॉस्पिटल टू डॉन बॉस्को स्कूल म्हणजे मार्केटानसान म्हाका कोणें त्याचा फोटो धाडलो की ड्रेनीन सकयल मातयेचेर सिमेंट घातला, कॉन्क्रीट घातला। हय, कॉन्क्रीटूय न्ही, ताका खडी सुद्दां ना, बेश्टें सिमेंट घातला। तो फोटो पयलो हांवें आमच्या फेसबुकाचेर घातलो। कित्याक मातयेर केन्ना सिमेंट कोणूच घालना न्ही। आनी घालपी कोण आतां नांवांतलेलो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे जो हायवे पूल बांदता आनी कितें बांदता तो कोण तेणें कॉन्ट्रॅक्ट घेतला आनी तो काडटा सब कॉन्ट्रॅक्ट दिता। सब कॉन्ट्रॅक्ट कोण कितें करता हेजें कोणाचें लक्ष ना, कोणूच ते मॉनिटर करपाक आसना, कोण सुपरवायझर आसना, ते कामगार लोक आसता। पूण तो एक व्हिडिओ आमचो येतालो। मागीर म्हाका बाजारांतल्यान कोण सांगलें अरे ते म्हणटालो रोडाच्या लेवलाचेरूच म्हणटालो हेजेरूच कॉन्क्रीट हें घालता। हरशीं कितें आसा, आमी पयला सरस्वती जे लायब्ररी हें आसा तो रोड, सरस्वती मंदीर तो रोड, मागीर आनीक खंयचे रोड पयलीं केल्या म्हणजे गेल्या वर्सा केल्या पूण ताका बरें 15 इंच तरी हेंच्यांनी तो रोड हें केला, फोडून काडला आनी स्क्रॅप करून काडला तो। आनी ताका तेजे वयल्यान मागीर तेंच्यांनी बरें हें घालून सकयल फावंडेशन घट करून हॉटमिक्स रोड केला। हांगा ती पद्दतूच ना। जी आतां कामां चालू आसा पळय, आतां जी कामां म्हणजे हॉटमिक्स रोडाची कामां आसा पळय तो फक्त लेप शेण सारना आमी तशें सांगता, म्हणजे ह्या कामांक खंयचोच दर्जो नाच। फाल्यां जर तुमी जर फाल्यां एक 6 म्हयन्यान हें काम चकचकीत जाल्या उपरांत जर तुमी कुदळ घेवन जर खणत न्ही तुमकां भितरल्यान माती दिश्टी पडटली। हें काम तुमी चिंता तुमी कितकी वर्सां उरतलीं। हॉटमिक्स तुमी नाल्यार एवरी टायम गव्हर्मेंट 3 वर्सांनी करतात रोड,
3 वर्सांनी रोड करतात जाल्यार हे आनी स्मार्ट सिटी नांवार तुमी आनी हे कित्याक नखरे करता आनी हे कोणाक शो करता? एक गजाल आसा, 1200 कोटी खर्च केले म्हणटा. 1200 कोटी खर्च करता पळय तेन्ना त्या दर्जाचे ते काम मेळोंक जाय. कारण कित्याक तर पयशे न्ही, लोकांचे पयशे जेन्ना खर्च जाता पळय तेन्ना ते काम व्यवस्थीत पद्दतीन जावंक जाय. आतां हे कामाचेर मॉनिटरींग कोणाचें आसा की ना, की अशेंच चल्लां हें? तुम्ही आतांच हांव उलयता न्ही हांगासर, मागीर थोड्या वेळान तुमी थंय वचा. थंय तुमकां सादें ते लेबर कितें विचारल्यार ते लेबर आन्सर करपा आसतले. थंय धड सुपरवायजर आनी आतां सगळें काम रातचें काळखाना. लोक दिसाचे फोटो काडटा न्ही, हेंची कामाची पद्दत ती लोक हे आतां ते रातचें काम करता. म्हणजे बेगीन बेगीन ते मातयेचेर घालता, कॉन्क्रीट मिक्सर चालू करता, फटाफट घालता. ते आसा तुमी आनीक तांचो व्हिडियो पळयलो की हेजेर हेचें पेवर्स, पोन्ने पेवर्स हाडून तूं बांदकाम करता. ज्या जाग्यार तुवें ब्रिक्स हाडूंक जाय, सिमेंट ब्रिक्स घालूंक जाय, त्या टायमार त्या जाग्यार तुमी पोन्ने पेवर्स वयल्यान ते पेवर्स घालून ती बांदकाम. तो एक फोटो व्हायरल जालो. ही कामाची जर अशी जर पद्दत आसा, तुमी खंयच्या दृश्टिकोनान तुमी चिंततले की हे 50 वर्सां 25 वर्सां काम उरतलें म्हणून? हे 3 वर्सां 4 वर्सां सुद्दां काम उरूं शकना. हांव आतां हांगाच उलयता, हांवें मेयर आसतना उलयल्लें ती कामां आज हें जाल्लीं आसा. आतांय हांव तुमकां सांगता, जें काम कॉन्क्रीट सोडून म्हाका कॉन्क्रीटेर काम दिसता की तें उरतलें म्हणून. ह्या कामाचें हेका हें ना, हेजेर कोण देखरेख करपी ना, हेंचें कोण मॉनिटर करपी ना, कोणाक काय पडलें ना अशें चल्लां. क्युरिंग करपाचें कोण ना, धूळ सगळ्याक जाला. आतां कोणें तरी हायकोर्टान वचून PIL घातलें आनी आज म्हणजे एक हे म्हणजे हे स्मार्ट सिटीवाले जागे जाल्ल्या भशेन तेंच्यांनी धांवपळ चल्ल्या. तेंच्यांनी फाल्यां परत तांकां रिपोर्ट मागला हायकोर्टान. हांव हे पयलींच मागतालो की हायकोर्टान कोणें तरी घालूंक जाय आसलें आनी कोणें तरी काम हायकोर्टा थ्रू मॉनिटर जावंक जाय आसलें म्हणून. आज हो विशय हायकोर्टान गेला, PIL कोणी तरी घातला. पूण म्हाका एक सांगात, हेजेर अर्धे अदीक पयशे मोडले हेंच्यांनी, खर्च केले आनी ते सगळें काम सबस्टँडर्डचें जालां म्हणून कोण तरी हायकोर्टान गेला. म्हणून हे आतां हें सगळें काम परत हातीन घेतलें अशें कितें आसा? हातीन खंयचें घेतलें? हेंच्यांनी बेगीन बेगीन आतां 31 मे तो टार्गेट धरला आनी तो 31 मे तो टार्गेट कंप्लीट करपा खातीर सबस्टँडर्ड काम चालू आसा. तुमी पळयला हेजे कडेन आमच्या खंयचे तरी एक एरियेक अशेंच सेम म्हणजे राती बरोबर. म्हणजे आतां म्हणटा आपूण सकाळ फुडें काय नासलें म्हणटा, राती म्हणटा हांगासर जालें कॉन्क्रीट. हेंच्यांनी खणलें केन्ना काय आनी केन्ना कितें केलें काय म्हणटा. म्हणजे अशे तरेचे कामांक जेन्ना सगळे जाण जे आज धंदेवाले आसा, धंदेवाले आज सगळ्यांचो धंदो बंद पडला. आज तुमी चर्ची कडल्यान पळयल्या लोकांनी शॉपां बंद दवरलीं सगळ्यांनी. म्हणजे धूळ तर ती प्रश्नूच विचारनाका. क्युरिंग सारकें ना, वॉटरिंग म्हणजे जे मारूंक जाय उदक, मायनींग एरियेन सुद्दां उदक मारता. हांगा उदक आतां खंय तरी आमी बोवाळ करून करून आतां खंय तरी एक टँकर दिसाचे एक भोंवता आपलो उदक मारता मातसो. तोय कितें सगळे कडेन मारना, एक कडेन मारता एक कडेन मारना, तसल्यो खबऱ्यो. पूण खंय तरी कामांक जी कोणें जबाबदारीन काम करूंक जाय आसलें, कोणें तरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय आसली, ती रिस्पॉन्सिबिलिटी हांगा कोण घेवपाक तयार ना. आतां पळय, हें काम जेन्ना करता पळय तेन्ना सरकार जबाबदार आसता ह्या कामाक. कारण स्मार्ट सिटीचें काम म्हणटा पळय, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणटा पळय, तेन्ना स्टेट गव्हर्मेंट ताका जबाबदार आसता. अशा प्रकारचे सबस्टँडर्डचें जर काम जावंक लागलें आनी फाल्यां तेजें कित्याचें कितेंय जावन गेलें, कारण हे लोकांचे पयशे कित्याचें कितेंय जावन गेलें जाल्यार लोक फाल्यां सरकाराक दोश दितलो. हेचेर सरकाराक मातूय जाणीव ना, आपणाक दोश दितले म्हणून. 1200 कोटीन पळय स्कीम कशी आहा ती, 300 कोटी जर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे, 300 कोटी गोवा गव्हर्मेंटाचे. म्हणजे आमचे लोकांचे पयशे थंय टॅक्साचे पयशे आसा. 50% आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे आसा. म्हणजे गोवा गव्हर्मेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आनीक वाडटा. सेंट्रल गव्हर्मेंट मॉनिटर करपाक ते केन्ना ऑडीट करता तेन्ना गोवा गव्हर्मेंटाची वाट. म्हणून हांवें परत हांव मागणी करता की ऑडीट जावंक जाय, क्वॉलिटी ऑडीट जावंक जाय, फायनान्शियल ऑडीट जावंक जाय. बाबा इतके पयशे गेले खंय? आज जर पळयत जाल्यार 1200 कोटी खंयच दिश्टी पडना. पळयत जाल्यार कोणी पंचकार म्हणटलो हे 1200 कोटी का म्हणून. ल्हान एमावंट न्ही ते, 1 कोटी 5 कोटी 10 कोटी न्ही. हांगा 10 कोटीन 20 कोटीन एक व्हडल्यो 100 फ्लॅटाची बिल्डिंगो बांदून जाता आनी तुमी 1200 कोटी मोडटा. तुमकां आज पळयत जाल्यार कांयच दिसना. लोकांकूय प्रश्न पडला. म्हणून आमची मागणी आसली की थंय ऑडीट जावंक जाय आनी ऑडीट हे सरकारान करूंकूच जाय. लोकां फुड्यान येवंक जाय. बाबा ब्लॅक एंड व्हायट हे कितें आसा तें आमी उलयता ते सारकें का आमी उलयता ते फोट. जेन्ना स्मार्ट सिटी सारको प्रोजेक्ट करता पळय न्ही, तेन्ना तो प्रोजेक्ट कोणाक लागून करता? तर तो प्रोजेक्ट गोंयकारांक लागून किंवा पणजे शहराचो विकास ह्या दृश्टीन तो प्रोजेक्ट घेवन येता ते. म्हाका एक सांगात, हें जेन्ना काम हातान घेतलें तेन्ना थंयसरले स्टेक होल्डर आसा आनी कोण आसा तांकां विश्वासान घेवं नाका आसलें किंवा CCPक विश्वासान घेवंक जाय आसलें. सगळीं कामां कशा पद्दतीन जावंक जाय हेचो एक रोड मॅप तयार जावंक जाय. अशें कितें तरी जालां? CCP हरशी मेन हें आसूंक जाय, मेन बॉडी. सगळे कडेन CCPचो कोण मेयर आसा, कमिशनर आसा, ते बोर्डार आसा. हांगा आतां म्हणजे हांव मेयर जाल्या उपरांत जेन्ना बाबूश पणजेचो MLA जालो तेन्ना तेणें CMा कडेन हें करून म्हाका मेयराक
म्हणजे मेयर त्या बोर्डार आयलो नाल्यार फक्त कमिशनर आसलो आनी कमिशनर हांगासल्यान जाय तशे तेन्नाचे कमिशनरान सायनी मारून हांकां परमिशनां दिल्ली आसा. एक मिटींग खंयची तरी ते आपयताले तेंचे कोण तरी ऑफिसर येताले आनी एक खंयचो प्रोजेक्ट एक दाखयतालो आनी तुमचे कडल्यान ते 10-20-10-15 प्रोजेक्टाचे सायनी व्हरताले. म्हणजे खंयच आमकां खबर ना बाबा खंयचें काम कितें. एक कावन्सिलरांक खबर ना, वॉर्ड कावन्सिलरांक बाबा आपल्या वॉर्डान कितें चल्लां तें. मेयराक सुद्दां खबर आसची ना. कित्याक अशें सगळ्यांक ही जी बॉडी मेन बॉडी आसा आज कोण CCP म्हणल्यार फादर आमी आवय बापूय कशे पणजेन कोण खेळो सुद्दां खंयटलो सुद्दां कितें जाल्यार परमिशन घेवंक जाय. अशा हेजेर CCPचे कोणाकूच कांयच ना. सगळे पयलीं काळखान दवरल्या. कोणाक मेयराक सुद्दां बोर्डाक नाशिल्लो. मेयराक बोर्डाक आतां हाडले आनी आतां हाडल्या तेन्ना सगळीं कामां ऑलरेडी पयलींची कामां ही कामां न्यू कांय न्ही. सगळे प्रोजेक्ट पयलींचे. हे प्रोजेक्ट फक्त आतां घाईन गडबडीन आतां जेन्ना स्कीम सोंपता म्हणून सांगली सेंट्रल गव्हर्मेंटान ही स्कीम आनी कंटिन्यू जावची ना म्हणून ही सगळी घाई गडबडीन आतां हें काम सोंपोवपाचें चल्लां का. आतां पळय तुमी कितें म्हणटा एक डेडलायन दिल्या 31 मे. पूण म्हाका एक सांगात 31 मे पर्यंत हें येदें व्हडलें काम आज जें पणजेन चल्लां पळय तें जर पळयलें सगळे कडेन फोडून घातलेलें आसा. कशा पद्दतीन एखादो लॅपटॉप काडटा आनी तें मोकळें करता. 31 मे पर्यंत हें काम कंप्लीट जातलें अशें तुमकां दिसता? कामां तुमी आतां तूं पणजेन एक वच एक मनान चिंत घरांतल्यान भायर सरल्या आपल्याक एक मार्केटान वचूंक जाय. तूं गाडी घेवन गेल्या उपरांत तुका फुडें बस तूं पळयता रे हांगा रोड ना. एक ते बोर्ड आसूंक जाय बाबा ह्या रोडाक डायवर्शन बाबा ह्या सायडीक आसा. ह्या डायवर्शनाक गेल्या उपरांत आपल्याक मेळटलो. तूं थंय शिरकता. म्हणजे आनी ही अशी कामां पळयता लेफ्ट रायट सेंट्रल सगळ्याक फोडल्या उपरांत तुका दिसतात 31 मे पर्यंत काम जातलें. आनी 31 मे जर टार्गेट घेवन जर काम अशें जर सब स्टँडर्ड करता म्हणजे हाडले मातयेचेर घातलो बेतो जाल्यार तीच एक पद्दतीन एक काम जावंक शकता. आनी 31 मे पर्यंत जर अशा पद्दतीन काम केलें जाल्यार पणजेंतले बरेच लोक सांगता की पयल्या पावसाक हांगासर सगळें व्हांवन वतलें. शेण न्ही लिफ्टी घे पावडर हो जी लिफ्टीक लायता शेण चापता ते पावसान व्हांवन वतलेंच. हे टिकपाचें नाच. हांव तुका आतां सांगता जो कॉन्क्रीट रोड जाला तो खंय तरी टिकतलो. कित्याक आतां खरेंच आमी सगळ्यांनी बोवाळ मारतकच जो आतां चर्च सातिने चर्च रोड म्हणजे विमानतळा टू आतां बाशीक ब्रांकोचे पयलींचें घर आसलें पळय तो पर्यंत रोड पळयत जाल्यार खरेंच दिसता की क्वॉलिटी वर्क जाला कशें. तो रोड सोडलो जाल्यार पणजेचो रोड जो आसा जो हें आतां करता काम हें म्हाका दिसता पयल्या पावसान व्हांवन वचपाचें आसा. हेचेर तुका कांयच टिकपाचें ना. लोकांक खरेंच प्रश्न पडटलो की आमी आसा तेच पयलीं पणजेन बरें आशिल्ले हें आमकां खंयच्या हितून आमकां हातले फोंडान घातले लोकांक. स्मार्ट सिटी म्हणटा ती आमकां नाका अशें म्हणपाचें अशें नाका म्हणजे भीक नाका पूण कुत्र्याक आवर अशी लोकांची परिस्थिती जाल्या. लोकांक ही पनवत लागलेली स्मार्ट सिटीच्या नांवाची. ही पनवत लोकांक एकदांची बिझनेसमॅन काबार आज. लोक कितके जण दुयेंत पडले धुळीन दुयेंत पडले. लोकांक भोवंक मेळना. लोकांक घरांतल्यान भायर सरता कोण एक बरो ना जाल्यार चिंतचें पडटा बाबा आपल्या दारान एम्बुलन्स येतली काय ना. फाल्यां उजो लागला जाल्यार आपल्या दारान फायर ब्रिगेड येतली काय ना. अशी परिस्थितीन लोक आज जगता पणजेन. लोकांक श्वास घेवपाक सारको मेळना बरो फ्रेश एअर मेळना. अशे परिस्थितीन लोक जगता. लोक हें म्हणपाचीच पाळी आयल्या की नाका आमकां आमी पयलीं जे आशिल्ले ते बरें आसले हें आमकां खंयच्या हितून घातलें नरकान घातलें काय म्हणून अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आतां एक गजाल आसा हांगासर गोंयान एक पद्दत जाल्ली आसा सगळ्या कामांचो कॉन्ट्रॅक्टर एकूच. स्मार्ट तोच कॉन्ट्रॅक्टर जे भायली कामां करता फ्लायओव्हर करता हे जे आपले हायवेज करता तोच रोड हे आहा पळय कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय तोच स्मार्ट सिटीचें काम करता. हो नेमको प्रकार कितें ती एकाच कॉन्ट्रॅक्टराक हाडून सगळीं जी कामां दिता पळय तेच्या फाटलें कारण कितें. पळय आतां त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें हांव नांव घेना पूण तेजे ते पेडण्या टू हायवेचेर सदांच ते लोक थंयचे आमदार आनी थंयचे सगळे जाण बोवाळ मारता की तो रोड सगळो पाड घातलो म्हणून. तो येदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा जर सादी 700-800 कोटीची जर कामां हांगा घेवन येता म्हणजे तो तेका ते पडूनच वचूंक ना. तो सब कॉन्ट्रॅक्ट दितात तुमी कोणाक विचारा. तो ते कोणाक ते मेन कॉन्ट्रॅक्टर कोणाक तेका नांव सुद्दां खबर आसना. जो कोण सब कॉन्ट्रॅक्ट घेता पळय तेका खबरूच आसना कित्याक तेका आनी कोणें कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसता. विचारलेल्या मनशाक सांगता की कॉन्ट्रॅक्टर कोण तो खबर ना. मागीर ह्याच खातीर दी कित्याक आतां मेन समज हांवें कॉन्ट्रॅक्ट घेतला हांव काडटा तुका सब कॉन्ट्रॅक्ट दिता. तूं काडटा न्ही तेतूंतले समज तुका 2 दिले तूं आनेक काडटा आपल्या कडेन जायना म्हणून आनेकट्याक दिता. तो म्हणटा कितें तूं कॉन्ट्रॅक्टर तुका खबर आसता कोण आसा अशें करून हे मेन कॉन्ट्रॅक्टर कोणाक खबर ना. हे आतां आमी जाणा म्हणून आमी त्या हितून आसा म्हणून आमी त्या मिटिंगेक एटेंड केल्ल्यो आसा म्हणून आमकां कळटा ते पयशे कोणे खाले कितें खाले आमी सगळे जाणा. तो कोण MD तो पयलींचो कोण चौधरी म्हणून आसलो तेणें तुमकां सांगलां तशें तेणें आपलें कार्ड सुद्दां म्हणजे हेज्या नांवार यूज केलें. मसाज घेवपाक जेवपाक हॉटेलांत रावपाक कोण तूं पयशे वापरूंक शकता. स्मार्ट सिटीचे पयशे अशे पद्दतीन वापरले 30-31 लाख 1-2 लाख अशें जर पळयत जाल्यार कितल्योश्योच ते भानगडी आसा. हांवें हें केलां की कॅमेरा घालपाक कॅमेराचो टेंडर दिवच्या पयलींच पयशे घेवन खावन हे मेकळे म्हणून कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. म्हणजे खूब भानगडी आसा. आमी जाणा आमी तेतून मिटिंगेक केल्या आमकां ते ऑफिसर कोणी सांगता फोन करून आनी अशें जालां तशें जालां नांव सांगू नाका म्हणटा आमचे कॉन्टॅक्ट ते भितर आसा. पूण
कोणा कडेन उलयतलो शेवट असल्या गोष्टीक प्रूफ आसना म्हणून आमी उलोवंक शकना नांव घेवन हेणे पयशे खाले म्हणून आमी बोट दाखोवंक शकना ही अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. पद्दतीन काम चाललेलें आसा की आंधळो दळटा आनी कुत्रे बीट अशा प्रकारचे काम. एक कॉन्ट्रॅक्टर येता तो काढून दुसऱ्याक दिता, आपले काडटा तो दुसऱ्याक दिता, दुसरो आहा तो आपले काडटा तो तिसऱ्याक दिता. म्हणजे हांगासर मूळ जे आहा पळय 1200 कोटीचें काम 400 कोटींचेर पावपाचें असो हो प्रकार. 400 कोटी तूं 400 कोटी सुद्दां हिशोब करता रे 400 कोटी सुद्दां काम न्ही म्हणटलो तूं अशें सद्या काम कित्याक पयल्यार कळटा न्ही लोकांक आतां पणजेन भोंवता लोकांक सगळें कळटा पळय काम. पण एक स्वता घर बांदता तेन्ना तो कसो काबड कश्ट करून तो क्युरिंग करता दिसाक 4-5 फावटी जर तो पायप लायता उदक मारता म्हणजे कित्याक बरें काम उरूंक जाय म्हणून. हांगा क्युरिंग हो शब्दूच ना हांकां मेंचे म्हाका दिसता तेंच्या एग्रीमेंटान जो एवॉर्ड जाल्या उपरांत टेंडर एक ते सगळें क्लोज आसता तो क्लोजूच ना असो दिसता म्हाका. तुमी खंयचेंच काम दाखय क्युरिंग करता ते क्युरिंग म्हणटा ते केल्या उपरांत खंयची वस्तू घट जाता कॉन्क्रीट तुजें घट जाता सारकें म्हणजे कॉन्क्रीट ते क्युरिंग मस्ट न्ही क्युरिंग तेच म्हणटा न्ही तूं घर बांदता सुद्दां आसतना तुका तूं शिकता तूं सारकें तूं पळयना तूं केन्ना सकाळीं 7 उठटा तूं तें अशें करून हें काम जावंक जाय आसलें. आपलें अशें समजून हें कामूच चलना जाल्यार हें कशें खावपाचें कशें हेजेर हें करून मातयेचेर शेण थापपाचें आनी पयशे घेवन पळपाचें ही अशी परिस्थिती जाली. वळखीकर बाब एक सांगात आतां पळय तुमी प्रॉपर पणजेन आसा पणजेंतले सगळे बिझनस तुमकां खबर आसा. म्हाका एक सांगात स्मार्ट सिटीचें काम चालू जाल्याच्या नंतर अक्षरशः सगळे बिझनस ठप्प जाल्ले आसा. बिझनसवाले आहा पळय ते अक्षरशः तकलेर हात मारतात. पूण तरी एक सांगात हे सगळे बिझनसवाले ओगी कित्याक रावतात? पळय हांव म्हाजें रेस्टॉरंट आसा म्हाज्या फुड्यान कोण आयले कित्याक सातिनज रोड जेन्ना बंद आसलो गेल्या वर्सा सावन हांवें मार्चान सुरू केल्लें एका एप्रिला पासून जी पनवत लागल्या ती चालूच आसा. फुट्टा बंद करता फुट्टा मादी वचत चालूच आसा. अशें करून ते सगळे लोक म्हाज्या फुड्यान पयलीं आयले आनी ते म्हणलें आमी कितें तरी करुया मेळुया वचून एका मेळुया जावन ताका मेळुया वचून एका मेळुया. मागीर एकटो म्हणलें ना आमी थंय म्हणलें जंक्शनाचेर बसुया एक दीस लोकांची नदरेन येता अशें बसुया. ओके म्हणटच हांवें पळय म्हणलें तुमी जर सगळीं शॉपावाले जर येता जाल्यार म्हणलें हांव तुमच्या बरोबर आसा सगळे जाण येवंक जाय ना येता म्हणलें. पळय जाल्यार त्या दिसा करून डेट सांगले म्हणजे आमी एक मिटींग आपयली कितें करपाचें प्लॅन करपाक जाय कितें करपाया कितें कर पळय जाल्यार आयले कितके फक्त 4 जाण ते म्हणलें कितें ना आमची ती शॉपां भाडेकार न्ही काय म्हणटा म्हणून आमी भाड्याक आसा म्हणटा. पूण जे कोण खरें थंय भोगता कोणें सोंसता की ताजो बिजनेस कोणाचो एक बाबा जाल्यार तो कोण कपड्याचें शॉप आसा कोणाचें भुसारी दुकान आसा कोण हें आसा अक्षर शॉपां बंद दवरल्या. लोक पणजे भायले पणजेन येवंक सोदना. आज खंयचो जर तुका पणजे भायलो लोक म्हणटा ते पणजेन मरे नाकाच म्हणटात नाका वचपाक ना. पणजेकार जर पणजेन घुसपता जाल्यार भायले लोक खंयच्यान वतले. आज वाट आसा एक रोड ना पणजेन सिटीन येतलो जाल्यार आज फक्त ते कलाकात बिटू बाल भवना कडल्यान एक हेवटेन ह्या सायडीक येतलो जाल्यार तुका आनी खंयचीच वाट धरूना ना. तूं हालतींच्यान भाटल्यातल्यान येवंक जाय तो भाटल्याचो रोड तुमी आतां संक सुमार पळयात तुमी कसो जाम जाल्लो आसता ऑफीस सुटल्या उपरांत ना ते पुलीस ना ते कोण पळोवपाक ना. अशी म्हणजे फक्त पँक होण मागीर ते फक्त कानान ते होण आयकुपाचें दारा बिरा लोकांनी मागीर बंद करून भितर रावता लोक अशी परिस्थिती. आमी स्वता थंय रावता 6-6:30 ट्रॅफिक सोडपाक पुलीस आसना म्हणून रावचें पडटा जग मार पळोवंक जायना. अशी परिस्थिती लोक सद्या पणजेकार जगता. पूण पणजेकार ह्या टायमार म्हाका एक सांगात हो विशय घेवन बाबा आयज आमी मुख्यमंत्र्या कडेन या किंवा स्थानीक आमदार आसा मंत्री आसा किंवा मेयर आसा तेंच्या कडेन या आनी तेंच्या कडेन बाबा तांकां इचुऱ्या अशें कांय विचार येना लोकांच्या तकलेन. पळय पणजेकार शांत मनीस सदांच डेंजर आसता पळय म्हणजे सदांच शांत ते हय शांत मनीस सदांच डेंजर आसता. हय ते तुका खंयच्या टायमार घास काडूंक जाय पळय आमी केन्ना कुत्र्याक म्हणटा पळय भुकता तो कुत्रो केन्ना चावना म्हणटा आमी आनी तो शांत आसता पळय तो चाक करून मागीर बचको मारता. तशें पणजेकार शांत आसा म्हणजे बचको मारपाची संदीक रावल्या वेळ येतकच ते बचको मारतले अशें म्हाका दिसता. कित्याक पणजेकार हुशार पणजेकारूच अशें न्ही सगळे लोक सदांच हुशार आसता तांकां सगळें कळटा कळना अशें न्ही. आज सगळे शिकिल्ले आसा आमची गोंयान एवरेज पळयत जाल्यार सगळेच लोक शिकल्या ल्हान भुरग्याक सुद्दां कळटा कितें चलना तें. अशा परिस्थितीत लोक रावल्या लोकांक सगळें कळटा हें हांगा करप्शन चल्लां हें हांगासर सब स्टँडर्ड काम चल्लां हें सगळें फक्त लोक येवंक सोदना. हें तर तुका हांवें सदांच म्हणटा हें जर सावथान आसलें साश्टीन आसलें लोक येन्ना हेंचे सगळ्यांचे हेंचे सारके 12-13 म्हणजे हें करून उडोवपाक सारकें थंय तुका ते सहन करना. कितें प्रोजेक्ट कसलो येता तांकां दिसता हो आमकां हो गरज नासतना आमच्या माथ्यार हो प्रोजेक्ट मारला आमचेर अन्याय जाता ते रोखडेच भायर येता. आमचे पणजेकारांची विशेष पयलीं पासून आसा की ते तुका सर्च करून तुका भायर येना पूण टायम येताना ते तुका म्हणजे तुमी जर डायरेक्ट आसूं किंवा इनडायरेक्ट हिंट दिल्लो आसा तो हिंट धरून आतां त्या विशयाचेरूच उलोवया. म्हाका एक सांगात हे स्मार्ट सिटीचे जे लोक आज सोंसतात थंयसर जे लोकांक जे नाका जाणें प्रचंड लोकांच्या मनान खतखत आसा पळय फाल्यां 2027 इलेक्शन येयल्याच्या नंतर कदाचित हेजो परिणाम दिसून येवंक शकता. थंय दिसूंकूच जाय तुका दिसना
न्ही आमकांय दिसता दिसूंकूच जाय न्ही जेन्ना एखादो राजकारणी किंवा कोणी असो बेजबाबदारपणान वागतलो पळय त्या दिसा लोक जागृत जावंक जाय हो नियम आसा लोकशाहीचो न्ही. लोक जागृत आसा फक्त उलयना. लोक जागृत ना अशें न्ही, लोक जागृत आसा. आमचे कडेन उलयता, भायर उलयना, लोक उलयता आमचे कडेन. अरे कितें चल्लां फोन करून सांगता. अरे पण ते फोटो बिटो आमकां कशें मेळटा आमी गांवतून काडना. ते लोक दितात. लोक दिता न्ही. लोक म्हणटा पळय हांगा आत्ता म्हणटा कांयच नासलें, मातयेरूच म्हणटा हेणें शिमीट घातलें आनी हेजेरूच म्हणटा तो आतां टायल्स बसयतलो. आनी हें कसलें काम? ज्या कामाक फावंडेशनूच तुजें सारकें ना तें काम वयल्या वर तूं लिफ्टीक लायता. तूं भितरलें कामूच करना काय म्हणजे पयल्या पावसाळ्यांत व्हांवून वचपाचें. आमी बऱ्याच फावटी जेन्ना वयता पळय तेन्ना थंय वचून पळयता तेन्ना एक गजाल दिसून येता. थंय बायलां कामगार आसा पळयात तीच थंयसर प्लास्टरींग करतात, तीच थंयसर विटा लायतात. थंयसर दुसरी गजाल थंयसर बाबा कोण तरी इंजिनियर आसूंक जाय, टॅक्निकल मनीस आसूंक जाय. तो मनीस थंयसर कोणूच आसना. मागीर हेचे परिणाम म्हाका एक सांगात, हेचे परिणाम आहा ते सगळे लोकांक भोगचे पडटले. फाल्यां थंयसरले सिवरेज प्रॉब्लम जावपाचो अशें लोक सांगतात सगळे. फाल्यां हो सिवरेज प्रॉब्लम जातलो आनी पावसान जर हें सगळें वयर सरलें न्ही जाल्यार पणजेकार मागीर कशें टॅकल करतले? पावसान आमचो गोंयांत पावस हेवी पावस केन्ना कोणें कितें घर सुद्दां बांदतलो जाल्यार पावसाचें उदक कशें वतलें हें विचार करून पयलीं बांदचें पडटा. असो गोंयांत पावस. पणजेन तर सदांच आमची पणजेन बुडटा. फक्त पावस एक 5 मिनटां पडलो आनी 5 मिनटां स्टॉप जाल्यारच आमी साल्वार जाता. कंटिन्यू जर एक वर जर कंटिन्यू पावस पडलो न्ही पणजे 100% बुडटा. कित्याक सगळें हालतींच्यान उदक येता सगळें टोटल फ्लोडिंग जाता आनी ते प्रॉपर ताका ज्यो दर्याक वचपाच्यो ज्यो आमच्यो ड्रेनेजीस आहा पोर्तुगीज टायमावयल्यो ज्यो सगळ्यो ज्यो ड्रेनी व्हडल्यो ड्रेनी आसा पळय. आनी आतां हांवें आयकलां की महालक्ष्मी टेंपला कडल्यान जे म्हणजे मेन सोर्स म्हणजे वयल्यान येता महालक्ष्मी टेंपला कडल्यान ते 18 रोडार येता. थंयच्यो पोर्तुगीज ड्रेनी सगळ्यो पुरयल्ल्यो आसा म्हणून आनी हेणें तेज्या वयर आपल्यो धाकट्यो ड्रेनी केल्ल्यो आसा म्हणून. सेम प्रकार चल्ला जे पणजेन सिटीन जाल्ला ते महालक्ष्मी तोच कॉन्ट्रॅक्टर महालक्ष्मी देवा कडेन ताणें तेंच केला. तेंच आमकां लोक सांगता की हांगा सेम म्हणटा मातयेचेरूच म्हणटा वयर हें घातला आनी तेचेरूच म्हणटा तो आतां रोड करपाचो. म्हणजे आतां त्या पावसान पणजी पूर्णपणान फ्लडिंग जावपाची शक्यता आसा. हे 100% पावसाचें कळटलें की पावसाचें काम एक जर हेवी जर व्हडलो लोडेड जर ट्रक येत न्ही हें सगळें पेवर्स बी सगळें उसून भायर पडपाचें आसा. पूण पणजेकारांक हांवें एक पळयलें दुसरी खंयची सरकारां आसता पळय न्ही तेन्ना पणजेकार बरे एग्रेसीव जातात आनी सामके रस्त्यार येता. पूण आज जर पळयलें जाल्यार खंयसरूच पणजेकार तोंडांतसून शब्द काडपाक तयार ना. तांकां कोणाचो भंय आसा किंवा तांकां दिसता की आमी एफिलिएटेड आसा एखाद्या पक्षा कडेन. सरकार आमची हांव ओपोजिशन हें खंयच्याच आसूंकूच जाय. ओपोजिशन आसल्या शिवाय सरकाराचे दबाव येना खंयच्याय सॅक्टरान आसूं त्या हेतून तुका ओपोजिशन आसूं तुका भंय म्हणटा तो आसूंक जाय. आपल्याक हो कितें तरी प्रश्न विचारतलो आपल्याक हेजी नजर आसा आपल्याचेर खंयच्या फिल्डान ओपोजिशन आसूंकूच जाय. आज हांव तुमकां प्रश्न करता आज जर मनोहर पर्रीकार जर आशिल्लो तो कितें करपाचो ओपोजिशन आशिल्लो समज तो कितें करपाचो हें तुमी सांगा. तो हांगा आडवो न्हिदपाचो रस्त्यार ओपोजिशन आसलो कित्याक तेणें तें करून दाखयलां. तेणें खूब एका तें करून दाखयलें आसा. मागीर ते थोडे तेणें प्रश्न मागीर ते सोडले पयलीं उलयलो रुलिंगान येतकच तेका तेणें हें करूं ना तेजे खुबश्यो गोश्टी आसा उलोवपाच्यो. पूण तो ओपोजिशन हो म्हणटा तो सारकोच ओपोजिशन आसलो तो कित्याक ताका सगळें भितालें आनी तेणें तशें करून दाखयल्लें आसा. तशें कोण खंय तरी ओपोजिशन हांगा आयचें ओपोजिशन आहा पळय तें पूर्णपणान न्हिदलां. तांकां खंयचीच जबाबदारी उरूंक ना. तांकां लोकांचें पडलेलें ना, तांकां डेव्हलपमेंटाचें पडलेलें ना, सबस्टँडर्ड डेव्हलपमेंट आहा जाल्यार तेजें तांकां पडलेलें ना. म्हणजे अपोजिशन पार्टी जी काँग्रेस आहा पळय ती पूर्णपणान बेजबाबदार ठरल्या हे बाबतींत. काँग्रेस पार्टीन कॅन्डिडेट खंयचो येयलो जो म्हणजे सावथाचो थंयचो काडलो कॅन्डिडेट पणजेन दिलो तो पणजेन इलेक्शन टायमार बोल आतां खंय आसा इलेक्शन लढयलें पळो गेलो आतां खंय आसा हे प्रश्न तेणें मांडपाचे. आज जे कोणी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केला 4 जाणांनी कॉन्टेस्ट 3 जाणांनी कॅन्डिडेटान कॉन्टेस्ट केली आज तेंच्यांनी खरो प्रश्न हातीन घेवंक जातलो. आज आमी उलयता कोण हांव एकटो उलयता कित्याक हांव उलयता कित्याक आमी जाल्याच हांगा जल्मल्याच आमी हांगासर आमी ते कावन्सिलर आसा मेयर आसतना हांवें पणजेन सगळी सिटी पळयल्या ईच एंड एवरी हें म्हाका कॉर्नर खबर आसा म्हणून म्हाका एक वायट दिसता. आनी हांव मेयर आसतना उलयतालो हांव आतां उलयता असो न्ही बाबा आतां हांव उलयता न्ही मेयर आसतना उलयतालो हांव उलय बाबा तुमी करता सारकें न्ही कॅमेराचें काम हांवें तेन्ना स्टॉप केल्लें हांवें अशेंच तुमी आडवे फोडटाले तुमी हे कॅमेरा आतां नाका म्हणून हांवें सांगलें कॅमेरा तुमी मागीर घाला 200-250 कोटीचे कॅमेरा तुमकां आतां गरज ना बाकीची कामां तुमी करा हे तुमी आमचे कोणेच आयकलें ना हें केलें आज कॅमेरा खंय चलता म्हणजे 200-250 कोटीचे कॅमेरा तुम्ही घातले आज कॅमेरा चलता खंय 200-250 कोटी लोकांचे पैसे उदकान गेलेत न्ही आणि हे इतकी घाई कोणी केली आणि कित्याक लागून केली. आणि आज जर तुम्ही जर हे काम जर आता चालू आसा ते जर तुम्ही स्टार्टिंग घेतलेलें न्ही आज सगळें सिस्टमॅटीक काम जावपाचें. हो कुस्को नाल म्हणटा त्याच खातीर हो तुमी नाका आशिल्लें पयलीं केलें आनी आतां जें मेन काम मेन जावंक जाय तें तुमी आतां घेतलें तें तुमी त्याच वर्सा घेवंक जाय आसलें.
300 कोटी तुम्ही काय स्टार्टिंग आयला तेन्ना तुम्ही ते दाखोवन जातले. सदांच पयशे गव्हर्मेंट कसो दिता, तुका 1000 कोटी तुका सँक्शन जाल्यार 1000 कोटी काडून दिना, तुका ते फेज वायज पयशे दिता. तुवें मागीर तुका युटिलिटी म्हणजे आपणे हे पयशे हे तुज्या प्रोजेक्टा वापरले, तुवें ते सगळे तांकां सर्टिफिकेट मागीर ते तुका चॅक करता, मागीर तुका फुडलो इन्स्टॉलमेंट दिता. म्हणजे हेंचो तो कुसको ना, थंयच्यान हाल्लो पळय सगळो थंयच्यान तेंचे हालत केला. कित्याक जात तो प्रोजेक्ट दाखयले त्या प्रमाणे हेंच्यांनी कंप्लीट करूं ना, फुडले पयशे फंड्स येवपाक डिले जाले, हेंच्यांनी प्रोजेक्ट मागीर आनीक कितें केले, दुसरे कडेन पयशे डायवर्ट केले. अशें करून हांगासर सगळी परिस्थिती अशी आसा जे आमी भितरले जाणा म्हणजे जाणा, बाबा लोकांक थोड्यांक कांय कळना. हें आतां 8 वर्सां चालूच आसा रणगाणें स्मार्ट सिटीच्या नांवाचेर, आनी तुका दिसता 31 मे पर्यंत सोंपतलें, सोंपल्यारूय हेका क्वॉलिटी आसतली? म्हाका दिसना. आजची जर परिस्थिती पळयली आणि ज्या पद्धतीन काम फोडलेलें आहा, मार्च सोंपला, एप्रील आणि मे हे 2 म्हयने आसा आणि 2 म्हयन्यांनी म्हाका दिसता सादारणपणे फुडले 6 म्हयने सुद्दां हे काम कंप्लीट जातलें अशें खंयसरूच दिसना. जर तें जालें जाल्यार त्या कामाचो दर्जो सारको पूर्णपणान अशा पद्दतीचो आसतलो की हें कामूच न्हू म्हणपाची पाळी लोकांचेर येतली. ते आतां 31 मेचो टार्गेट अचीव करपा खातीर हें अशें 8 आठांनी म्हणजे रातचें काम तुवें चल्लां. तूं रातचो एक रावंड मार, तुका एक जागो दिला वैद्य हॉस्पिटला कडेन वता, महालक्ष्मी टेंपल थंय चल, 2 जागे दिल्या, थंय राव आनी पळय कसल्या स्टँडर्डाचें काम चालू आसा तें तूं पळय. खंयचीच डेव्हलपमेंटाची कामां रातची चलना केन्ना, आनी ती घाई गडबड किंवा भितून जगलरी करपाची आसा किंवा फटोवपाचें आसा तरूच ती कामां रातची चलता, नाजाल्यार रातची कामां चलना. फोटो काडटा, कोणी उबो रावता आनी तो ताका दिसल्या म्हणून तो फोटो काडटा न्ही. आनी आतां तूं जाणा फोटो काडल्या उपरांत तो हेजेर घातल्या उपरांत तो व्हायरल जाता. मागीर खुबशे फोटो हेंचे व्हायरल जाल्ले आसा, पूण हे सुदारपाचें हेंचें लक्षणच ना आनी हेंकां फरकूय पडना. कितें उलया म्हणटा तुमी? आणि लोक तुम्ही जाय तें करा, आमी आमकां जाय तें करतले, आमकां जाय तें करतले. बाबा कोणाक उलयल्या उपरांत फरक पडटा रे, हो आमचे ते भानगडी हेका कळटा बरें म्हणून. कोण तरी बाबा तो सुदारण्याचे प्रयत्न करता, हेंकां कांयच फरक पडना. तुमी आपल्याक कितें म्हणा आनी कितें तेंचे ते हेतून ते चाली ते आसा. फक्त तेंच्यांनी एक टार्गेट धरला 31 मे पर्यंत काम जावंक जाय, ते सब स्टँडर्ड आसूं कशें आसूं, आनी तें जर काम जायना 31 मे पर्यंत जाल्यार मागीर फुडें पावस परत ते मागीर डायरेक्ट नोव्हेंबरान उरलें, परत फुडल्या वर्सा काम उरलें. सेम परिस्थिती जावपाची आसा पणजेन. पूण समजा फाल्यां जर सब स्टँडर्डचें हें काम जालें जाल्यार पणजेकारान तेजेर कितें उपाय योजना करपाक, म्हणजे तेजेर खंयचे स्टेप घेवपाचे, कोर्टान वचपाचें, कोर्टान हे शेवट ह्या एका कोर्ट वत आनी वतलेच. आमकां म्हाका तर सगळ्यांक जाला, आमी थंय येवन खोडून तांकां हें करून जेन्ना काम जावनी, आतां काम करतात न्ही तशें सब स्टँडर्ड काम जावनी, रस्ते लोक फोडपाचे आसा. हांवें तुका पयलीं सांगलां पळय, कॉन्क्रीट रोड जर सोडलो जाल्यार कॉन्क्रिटाचें आसा तें पयल्यार कळटा की हें उरतलें म्हणून. पूण जो बाकीचें जें काम चल्लां आनी येदो व्हडलो तो कॉन्ट्रॅक्टर व्हडले ब्रीज बांदता, व्हडलो हायवे बांदता, तेच्या सारकेल्यान हें कॉन्ट्रॅक्टर स्वताक मनाची तरी एक लज आसूं बाबा आपूण येदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्टर, आपल्याक एक येदें व्हडलें नांव आसा, म्हणजे आपूण नॅशनल लेवलचो कॉन्ट्रॅक्टर, आपूण हें काम सादेशें करता तें बरें क्वॉलिटीन करुया, एक लोक तरी आपल्याक बरें केन्ना तरी एक बरें उतर दितलें म्हणून. शेवट तें सुद्दां उतर हें आसता. मनीस मागीर रागान श्राप सोडटा पळय तो खंय तरी मनशाक बादता, आनी श्राप केन्ना सोडटा मनशाक तेन्ना सामकोच तें सहन जायना त्या टायमार. म्हणजे तुका बरी उतरां घेतलो जाल्यार तुवें खरेंच बरें करून दाखोवंक जाय. ह्या कॉन्ट्रॅक्टराची कशी ड्युटी आसली, तो कन्सल्टंट 8 कोटी घेवन न्हिदलो, तो न्हिदलो अक्षरशः, तेजें जातलें न्ही, तेजी ड्युटी आसली, तेणें सांज सकाळ भोवंक जाय आसलो थंय रस्त्यार रावन पळोवंक जाय आसलें बाबा 8 कोटी आपूण फी तेका न्हीद तशी कशी पडटा तेका म्हणटा हांव. बाबा आपणे 8 कोटी फी घेतल्या, लोक आपल्याचेर आरोप करता आनी आपूण तरी न्हिदला, तरी रस्त्यार दिसना अजुनी. फाटलीं 10 वर्सां आमी पणजेन पळयता, फाटलीं 10 वर्सां कितें चल्लां, कन्सल्टंट येतात, नवे कन्सल्टंट नियुक्त करतात, ह्याच कामाक न्ही सगळ्या कामाक. तेंची फी दिली, तेंचे रिपोर्ट घेतले, कचऱ्यान उडयले, ते गेले. आतां हांगासर कितें जालां, हांगासर हो कॉन्ट्रॅक्टर जो मेन कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय तुमी म्हणटा तसो, तो कॉन्ट्रॅक्टराक संवय जाल्ली आसा गोंयची सगळीं कामां, सगळीं टेंडरां तेका वयता, तो सगळीं कामां सबस्टँडर्डची करता, तेजी खंयसरूच चवकशी जायना. पण आज जेन्ना राजधानीच्या शहराचो प्रश्न येता पळय तेन्ना आमकां तरी दिसता की लोकांनी हांगासर जागृत जावंक जाय आनी अशा प्रकारची कोर्टान PIL फायल जावंक जाय, आनी हो जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय तेका हांगासर धरून हाडूंक जाय अशें तुमकां कोणाक दिसना? दिसतलीच, आनी पळय हाय लागतलीच. शेवट देव आसा, आमी सगळें वयर शेवट सगळें जाल्या उपरांत देव पळयता, देव हो शेवट दाखयतलोच. कोर्टाने घालपाचें आसा, सगळी तयारी सगळ्यांची चल्ल्या, फक्त हें काम जावनी. 31 मे उपरांत सगळे कोर्टानूच वतले कितें जावपाचें आहा तें. पूण शेवट एक खंय तरी मनशाक एक कॉशियस म्हणटा आमी, तें आसूंक जाय बाबा आपूण हें काम करता, आपल्याक एक पणजेकारान लोकांनी बरें आपल्याक म्हणूंक जाय, बरें काम केलें ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान. आपलें नांव, थोडे नांव मारतात, थोडे म्हणटा नांव करता आनी आपलें एक 5 पोती सिमेंट घालता ते 6 पोती घालता, कित्याक नांव आपलें बरें मेळूंक जाय म्हणून.
थोडे 5 पोतीच्या जाग्यार 2 पोती घालतात, नांव जगमार म्हणटा, तसले त्या प्रकारांतलो हो कॉन्ट्रॅक्टर. एकूणच हें सगळें जर चित्र पळयलें जाल्यार पणजेकारांच्या माथ्यार मारलेली स्मार्ट सिटी आहा पळय ती लोकांक नाका जाल्ली आहा. तुजी स्मार्ट सिटीज नाका. आनी म्हाका एक सांगात, हो खंयचो प्रकार? आतां कशें आसा, कामाचे फेजीस आसता. हे 1 फेज घेतली, 2 फेज घेतली, 3 फेज घेतली. आज अशा प्रकारची हार्डशीप जाल्या की सगळें एका टायमार फोडून घातला. आनी हें केन्ना जाता तर पणजेकार ग्रांटेड घेतले तांकां कितें करतले आमचे? कोण उलयतलो? कोण कांय उलोवचो ना न्ही. आमी प्रत्येकाक सांगतले तोंड बंद कर म्हणून तो तोंड बंद करतलो. अशा पद्दतीन घेवन वयता. पूण हे पणजेकारांचो विशय बरो आसा कित्याक आतां पणजेन सगळीं व्हडलीं व्हडलीं ऑफिसीस आहा. गोंयभरांतले भायले सगळे लोक दिसाक कितकेशे हजारो लोक पणजेन येता, हजारो वाहनां येता. तांकां इतकी हार्डशीप जाता की ते भितून सरता आसतना आनी भायर सरता आसतना एक खंयची तरी व्हडली गाळ घालता आनी भायर सरता. पूण आज हांव म्हणटा पणजेकारांची जबाबदारी आसा. पणजेकार हेजेर जागे जातले, पणजेकार उबे रावतले किंवा पणजेकार हेचो विरोध करतले किंवा कोणाक तरी जाब विचारतले अशें तुमकां दिसता? पळय सद्याचे प्रकार हेजे जे आतां चल्ला, इतके वर्सां चल्ला, कोण कांयच उलयना. पूण मनान सान तो आयज जो सोडटा, तो गाळी घालता पळय, तीच इम्पॉर्टंट. ती त्या मनशाक जे कोण वायट करता पळय ताका ही लागतलीच आनी लागतली. आज कोणाकूय हांगाच भोगूंक जाय, खंय वचपाचें नाका. आतां आमी सगळें पळयलां, आमी इतकीं वर्सां जालीं, आज आमी म्हणजे आसा ह्या राजकारणान. आनी बरें करता ताका शेवट सगळें बरें मेळटा, वायट करता तांकां वायट मेळटा. आनी वायट म्हणजे अशें कितें की तुमी 1000-1200 कोटी काम करता आनी सब स्टँडर्ड सादें तरी हेतून न्ही, सामकेंच तुमी कामाची वाट लावन पयशे करपाक जर तुमी हे जर कॉन्ट्रॅक्टर उठल्या जाल्यार हांकां माफी नाच. कितके जाण आसूं तो पणजेकार उलयना जाल्यार घरा कडेन तरी बसून ताका गाळी घालतलो. म्हणजे पणजेकार खंय तरी रिएक्ट जातलो अशें आमी गृहीत धरुया आनी हांगासर एक मातसो विसावो घेवया. विसाव्यानंतर मडकयकर बाब परत एकदा तुमचें स्वागत करता. स्मार्ट सिटीच्या विशयाचेर तुमी सामको वेवस्थीत पद्दतीन आमकां सांगलेलें आसा. पूण स्मार्ट सिटीच्या विशयाचेर आमी उलोवंक वयता पळय तेन्ना एक प्रश्न निर्माण जाता. तुमी म्हणटा की 1200 कोटीची कामां ऑलरेडी चालू आसा म्हणून. 1700 कोटी सँक्शन केल्ले ह्या गोष्टीक आनी हे 1700 कोटी म्हणटा कदाचित ते वाडोवं शकता स्मार्ट सिटीचे. पूण एक गजाल आसा भितून, जेन्ना 1700 कोटी आमी म्हणटा पळय न्ही, ह्या 1700 कोटींच्या खर्चाक आन्सरेबल कोण? 1700 कोटीचेर स्टॉप जावचें नाशिल्लें, इन प्रिंसिपल जाल्लें. फाल्यां जर तांकां जर खरेंच सेंट्रलाक तुमी दाखयल्लें की बाबा पळय हे 1700 कोटी आमी खर्च केले आनी आमकां पावना आनी एक काम जाय आसलें, आनी तें काम पळोवन जर एक फाल्यां सेंट्रलाचेर तांकां समज दिसलें बाबा चल आनीक बाबा एक 400-500 कोटी जाय, तें मेळटलें आशिल्लें. पूण हांव म्हणटा अशें न्ही, स्टार्टींग पासून तेंच्यांनी ती कामाची वाट लायली. आज सगळे आयएस ऑफिसर MD आसले थंय, एक चौधरी सोडलो जाल्यार बाकीचे सगळे आयएस ऑफिसर. ती कलेक्टर हेज्या संजीव देवच्या पयलीं ती कलेक्टर आशिल्ली, ती आयएस ऑफिसर. त्या पयलीं एकटो कोण वालसर आनी कोण तरी आशिल्लो तो आयएस ऑफिसर. स्वता चीफ सेक्रेटरी हेजेर चेअरमॅन हेजो स्मार्ट सिटीचो हेजो. पूण हांकां हे सगळेच आन्सरेबल न्ही. आज तुमी कितें करता तें आन्सरेबल. हांव म्हणटा पळय आतां संजीत रोड्रीस काम करपी मनीस तो, आनी खंय तरी आतां ताका एक आमकां पळय वायट दिसल्यार हांव तेजें वायटूय उलयतां, पूण खंय तरी तो एक फिल्डार दिश्टी पडटा. हेज्या पयलीं खंयचे MD फिल्डार तूं म्हाका दाखय, खंयचे MD खंयचे फिल्डार दिश्टी पडले? एकटोय MD केन्ना फिल्डार येवना, कोण दिसूंकूच ना. हेजे सगळो हेंच्यांनी फायदो घेतलो कॉन्ट्रॅक्टरांनी. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटाना आमकां पयशे मेळना आनी कितें मेळना, आमी अशें केलें, आमी हेका दिलें, आमी तेका दिलें, कोणाक हेका दिलें, आतां आमचे कडेन पयशे ना. ही कॉन्ट्रॅक्टर हें रणगाणें. पूण जेन्ना तूं कॉन्ट्रॅक्ट घेता ते कॉन्ट्रॅक्टरान सगळें तेज्या लक्षांत तूं कितें आजूच फस्टूच कॉन्ट्रॅक्ट घेना न्ही. तुमी व्हडले व्हडले कॉन्ट्रॅक्ट घेवपी तुमी हे तुमची सगळी तेजी तयारी आसूंक जाय.
ना तुम्ही ते तेतून भितरूच सोडूंक जायना बाबा. आणि स्मार्ट सिटी येदें व्हडलें जेन्ना काम करता पळय आनी हो मोठो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणूनच ताका टेंडर दिल्लें आसा न्ही ते बेश्टे दिवंक ना. दुसरी गजाल म्हाका एक सांगात, गोंयांतल्या सगळ्या व्हडल्या प्रोजेक्टांची कामां तो करता, तेज्या कडेन कितकेशे पयशे म्हाका दिसता ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान सादारणपणे एक 25-30 हजार कोटींची गोंयांतली कामां केल्ली आसूं शकता. केल्ली आसा. मागीर ह्या बारीकशा कामाचेर हे जेन्ना म्हणटा 1200 कोटीचें काम म्हणजे मोठी गजाल न्ही. पूण दुसरी गजाल एक आसा, हाज्या पयलीं सुरवातीच्या काळांत म्हाका दिसता स्मार्ट सिटीचें काम सुरू जाल्यार सादारणपणे 8 वर्सां जायत येयलीं आसतलीं. स्मार्ट सिटीचें काम जें आहा पळय तेजो रोड मॅप जो आसलो तो पयलीं पासूनच असोच आसलो की सुरवाती पासूनच सगळें अशें चल्लेलें आसलें? पळय, सुरवातीक आमकां तें कांयच खबर ना. आमकां म्युन्सिपालिटीक तेंच्यांनी केन्नाच तें दाखोवना बाबा हें काम. आतां एग्जाम्पल आझाद मैदान झप करून फोडून घेतलें. हांवें तेन्ना तो कोण तरी कन्सल्टंट काय कोण तरी कितें तरी दुसऱ्याचेर कितें प्रोजेक्ट आसा, हांवें तुमी आझाद मैदान केन्ना तुमी हें केलें? हें आमचे कडेन तुमचें परमिशन आसा म्हणलो. कावन्सिलाक खबरूच ना येदें व्हडलें बरें आझाद मैदान आशिल्लें, काय बरें थंय ग्रीस आसलें ताका बरें सामकें घट. ते ग्रीस खंय विकले तें आजून पासून कोणाक खबर ना. खंय तरी कोणाक म्हणून कितकेशे लाखांनी विकले खंय ते आनी बरेच पयशे घेतले. ते ग्रीस काय बरें. आज तुमी पळयला अशी दांग मारता आनी कोणी भितर येता, चोर येता थंय बसता, पिवपी बेबदे येवन थंय बसता रातचे. थंय पयलीं तुका गेटी सगळ्यो बंद जाल्यो म्हणून कोणाक एंट्रीच नासले भितर. अशें सुंदर आमचें आझाद मैदान हेंच्यांनी पयसो थंय वापरूंक जाय म्हणून काडलें आनी तुमी हें केलें. आनी हांव वयल्यान हांगा सांगता तुमचें परमिशन आसा म्हणून. म्हणजे हेंच तशें एक काम घेवन आमकां एक दाखोवप तेंच्यांनी म्युन्सिपालिटीन येवन आनी 10 कामाची परमिशनां घेवन वचप. फक्त ते कमिशनर थंय मिटिंगेक वतालो, कमिशनर तांचो आसतालो, तो आमकां कांयच सांगनासलो बाबा आपूण बाबा ते मिटिंगेक गेलो आनी ही कामां सँक्शन जाल्या. ही आमकां पयलीं कांयच खबर ना. जेन्ना आमी आज मेयर हांव म्हणून जो पावलो, जेन्ना बाबूश पणजेचो MLA जालो, जेन्ना आमकां हें कळ्ळें सगळें की हें फाटल्यान सगळें अशी नाटकां चालू आसा, तेन्ना खरेंच आमकां खरेंच शॉक बसलो. जेन्ना कळ्ळें की 30 लाख एक चौधरीन हेजेर दाखयलें आमकां मॉनिटरान हेजेर 30 लाख तेणें स्वता पयशे म्हणले, तेन्ना केदो शॉक बसूंक जाय. फाल्यां हांव मेयर आशिल्लो म्हणून हांव कितें म्युन्सिपालिटीचें ATM कार्ड घेवन हांव भोंवूंक शकना, डेबीट कार्ड घेवन. आमकां हांगा तुका सादी 100 रुपया च्या दिवंक जाय म्युन्सिपालिटी जाल्यार ते एप्रुवल जाय अकाउंट डिपार्टमेंटाचें. ताका 100 रुपया च्या दिवंक जाय म्हणून तो सायन मारल्या उपरांतूच हांव तुका 100 रुपया च्या दिवंक शकता. म्हणजे हे सगळे ऑफिसर आहा पळय हे स्मार्ट सिटीच्या पयशाच्या खुस्तार हे मजा मारताले आनी हे कोणाक कांय खबर नासलें. दुसरी गजाल आसा पळयात, एप्रुवल म्हणटा पळय, तुमचें एप्रुवल ते तुमकांच दाखयता आनी तुमकां खबरूय ना की एप्रुवल दिला म्हणून. मागीर स्मार्ट सिटीच्या ह्या कामान आपले तुमची CCP आहा ती हँड इन ग्लोव्ज आसली काय कितें? CCPचो रोलूच नासलो थंय. हांव म्हणटा कितें पळय, जर मेयराक कांय खबर ना, जर समज कावन्सिलराक कांय खबर ना, ते कितें करताले पावराचेर आसतना. हांव नांवां घेना आतां कोण आसलो, कोण सगळ्यांक कळटा कोण त्या टायमार MLA आसलो, कोणें आसलो, कोण कमिशनराक आपयताले मिटींग. कित्याक मेयर बोर्डारूच ना, कितें कळटालें आमदारूच तेंचो, कमिशनरूच तेंचो, ते कितें थंय करताले हें करून पास करून येताले. आमकां जेन्ना कळटालें काम सुरू जालें तेन्ना आमकां कळटालें. जेन्ना हांवें हें अशेंच कॅमेराक फोडटाले पळय, परमिशन ना काय ना हांवें हाडलें सामान भरून, रातचे 2 हाडले, ट्रक भरून हाडले, हेंचे सगळे केबल हाडून भितर उडयले. सकाळच्यान फावर म्हाका ते दी रिलीज काय म्हणलें हांव करना, म्हाका म्हणलें तुमी प्रॉपर प्लॅन दिया बाबा, हो रोड फुट्टलो, हो बाबा 1 म्हयन्यान जातलो, 15 दिसान जातलो, हो तुमी केन्ना रिस्टेट करतलो म्हाका तुमी सांगा. हांव तुमकां जाल्यार तुमकां फुडलो रोड फोडपाक दिता, नाल्यार दिता, सामानूय दिना म्हणून शेवट झक मारत तांकां म्हाका प्लॅन दिवचो पडलो. म्हणजे मेयर म्हणून तुमची जबाबदारी तुमी हें केली. आतां विशय आसा तो हांगासर हो, तुम्ही जर तुमचें काम करता आनी तुमी जर तांकां आडोवंक शकता बाबा पयलो तुजो प्लान दी म्हाका आनी मागीर काम कर म्हणून, आजचो मेयर हें कित्याक करिना? हांव तेजेर कांय उलयना. कित्याक उलयना म्हणजे कित्याक उलयना, कित्याक एक उलयल्या प्रमाणे ते पॉलिटिकल हें जाता आनी मागीर ते खंयचोय इश्यू जाता. शेवट लोक पळय सगळे कोणाकूच जज करता तर शेवट लोक एक टायम दिवचो पडटा आनी त्या टायमानुसार जज करचें पडटा. कित्याक तो एक न्यूज पॉलिटिक्सान नवोच येवन बसलो आनी शेवट ताका खुबश्यो गोश्टी शिकपाक मेळ्यो आनी शिकता तो अशें दिसता म्हाका. म्हणजे स्मार्ट सिटी तेणी आतां शिकपाची अशें. आतां तेणें काम तेणें पळोवंक जाय न्ही, तें काम कितें चल्लां तें तेणें फिल्डार येवन थंय पळोवंक जाय काम. बाबा हें काम शेवट एक काम पळय, कोण तुका आमी कोण इंजिनियर न्ही, पयल्यार काम कळटा हें काम सब स्टँडर्ड आहा म्हणून, पयल्यार काम कळटा काम बरें सामान्य मनीस सांगता म्हणटा. शिकिल्लो मनीस ताका गरजूच ना, तुका इंजिनियर आसूंक जाय असो ना की हें काम पळय, साद्या मनशाक कळटा की हें काम बरें जालां हें काम वायट जालां म्हणून. अशें तेजेर तेणें आतां ते मेयरान शिकून तेजी जबाबदारी आसा ना न्ही, जबाबदारी चड. जेन्ना तूं पदार बसता पळय तेन्ना तूं कोण कितें तेका खंयसरूच कांयच हें करिना. तुवें पदार बसल्याच्या नंतर तुजें काम करूंक जाय, तुका अनुभव आसा किंवा ना हें खंयसरूच मॅटर करिना. दुसरी गजाल आसा पळय, बाबूश मोन्सेरात आसा पळय
तो MLA आसा प्लस तो मिनिस्टर आसा. सुरवातीच्या काळात म्हटल्यार म्हाका दिसता वर्सभरा पयलीं बाबुशान बरोच आवाज केलो आनी बाबुशान सांगलें की हें स्मार्ट सिटी म्हणजे सगळें मॅस केल्लें कांयच सारकें चलोवंक ना असो तेणी आवाज केलो. पण आज परत एकदां जर पळयलें जाल्यार बाबूश म्हणटा की ना हळू काम सुरू जातलें. हो जो डिफरन्स आहा पळय तो कसो कितें डिफरन्स हो? पळय आमी तालिगांव बाबूश जेन्ना फर्स्ट निवडून आयल्लो आमी जेन्ना ओपोजिशन आमी तेन्ना जुवारकार सपोर्टर मागीर ताणें आमकां आपयलें जाय आपल्याक तुमी जाय म्हणलो कितें काम करपी एक्सपिरियन्स जाय जाय करून आमी जेन्ना आमच्या दोळ्यांनी काम पळयलें तालिगांव जे डेवलप जालें ते रोड जाले पळय व्हडले व्हडले रोड आमी पयले तो स्वता फुड्यान रावतालो. आमकां वता घरा कडेन जेवपाक गेलो जाल्यार अरे खंय पावलो यो बेगीन यो स्वता रावतालो तो फुड्यान रातचो तो स्वता रावन फुडें रातचो घरा वतालो. अशें करून ताणें तें काम सगळें काम करून घेतलें. ती स्टायल तेजी पणजेन ना. ही कित्याक ना ती म्हाकाय आतां खबर ना बाबा ती पणजेन ताणें इतकें लक्ष कित्याक घालूंक ना. पणजेन आज जर तेज्या मनान आसलें तो पणजेन तशें काम करूं शकतालो. म्हणजे पणजेन लक्ष घालीत जाल्यार स्मार्ट सिटीचें काम बरें जावं शकता. हय जावं शकता. कित्याक तालिगांवान जेन्ना आज तालिगांवान आमी पळयलां म्हणजे जवळ जवळ 15-17 वर्सांचें कामांक जें केल्लें तेजो एक टायल्स सुद्दां पडूंक ना. इतकें क्वॉलिटी वर्क तेजें जाल्लें आसा पळय. काम केलां त्या मनशाक काम केलां म्हणून आमी तेजी तोखणाय करूंक जाय. केलां हाणें काम त्या धर्तीर तेजें पणजेन काम लक्ष जालें ना. जो तेणें फुड्यान रावन काम करूंक जाय आसलें. आमी अशें म्हणना की तेणें सकाळचें येवन सांजभर थंयच रावूंक जाय आसलें न्ही. पूण जशी तेणें तालिगांवान काम केलां तशें तेजें जावं ना. आतां कित्याक जावना कित्याक तेका कॉन्ट्रॅक्टर आयकना आसलो खबर ना कितें तें खबर ना. तेजें स्टेटमेंट गेल्या वर्सा तेच आसलें की जे कन्सल्टंटाक पयशे सगळे कन्सल्टंट पयशे जर एकठांय करत एक ब्रीज बांदून जावपाचो म्हणून सब स्टँडर्ड काम म्हणून थंय तेणेंच कितें जालां की कामांक आपूण सांगता म्हणून हांव हें सगळें काम सब स्टँडर्ड हे आज जबाबदार व्यक्तीन उलयल्लें आसा. आनी हे जबाबदार व्यक्तीच न्ही आज सगळेच लोक आम आदमी सुद्दां लोक तेच उलयता की हें काम सब स्टँडर्डूच म्हणून हेका स्टँडर्ड ना म्हणून. पूण खंय तरी सगळ्यांची जबाबदारी आसा. सगळे जाण शेवट खंय तरी आपल्या जबाबदारीन जर आज काम जर सगळें केल्लें जाल्यार आज लोकांचेर ही परिस्थिती येवची नाशिल्ली. आतां आमी पणजेन सदांच कितें म्हणटा खंयची जर पणजेन गजाल जाली खंयचो इश्यू तयार जालो जाल्यार सोशल एक्टिविस्ट आहा पळय ते एक्टीव जातात सामके आनी ते सदांच थंय धरणी धरता आनीक कितें करता मागीर मिडियाच्या निदर्शनाक हाडटा. पूण स्मार्ट सिटीच्या विशयाचेर पळयलें न्ही जाल्यार सोशल एक्टिविस्ट 1-2 कोण तरी उलयता पूण त्या पद्दतीन ज्या पद्दतीन जावंक जाय पळय त्या पद्दतीन सोशल एक्टिविस्ट सुद्दां जागे आसा अशें खंय दिसना. हांव नांवां घेना. परिकार आसतना जावं आनीक आसतना सगळेच जाण सगळेच एक्टिविस्ट म्हणटाले आपल्याक एक ल्हानसो खानो सुद्दां झाडाचो उडयलो ते धांवन येताले आनी झाडांक मारताले. हें झाड कापूंक जायना पूण शेवट खंय डेव्हलपमेंट जावंक जाय थंय एक झाड कापूंकूच जाय आनी ते दुसरे कडेन झाड लावूंकूय जाय. नॉर्म्स आसात तशें. फाल्यां फॉरेस्टांतल्यान तूं फॉरेस्ट परमिशन दिता तुका 10 झाडां कापल्यार तुवें 20-25 झाडां लावंक जाय म्हणून तेजेच बरयतात तुवें त्यो प्लांट करूंक जाय म्हणटात. खंय तरी तुवें त्या जाग्यार दुसरे कडेन तुवें तितकी तुवें झाडां आनीक लावंक जाय. आमी पळयलां न्ही खानो एक सुद्दां कापलो जाल्यार तुवें यांक मारतालीं. आज पणजेन अशें केल्यात जे कोण NGO पणजेचे व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसा नांव घेना व्हडलीं व्हडलीं धांवन येतालीं आज तेंचो आवाजूच ना. आतां कित्याक आवाज ना तो हांव कांय सांगूंक शकना. आतां एक्टिविस्ट येता खंयचे सगळे भायले. तो वास्कोच्यान येता आनी कोण खंयच्यान येता भायले येवन हांगा पणजेन उलयता पणजे बद्दल उलयता. पूण पणजेचे जे म्हण एक्टिविस्ट आसले NGO म्हण आसले पणजेचे ते सगळे आज NGO सगळे न्हिदल्या. म्हणजे पणजेतले लोक उलोवपाक तयार ना. भायले लोक येता आनी पणजेन उलयता. भायले लोक येवन पणजेन उलयता. ते म्हण जावं तारा केरकर म्हूण जावं तो शंकर पळजी म्हूण बरें उलयता पणजेकार खातीर उलयता पूण भायले लोक उलयता. सध्या पणजेकारांची पालखी आहा ती लोकांनी खानार घेवपाची अशी परिस्थिती जाल्ली आहा. पणजेकार आपूण कांय करचें ना. पूण हेच्या पयलीं आमी पळयलां पणजेकार एक समजा काँग्रेसचें सरकार आसलें किंवा खंयचें दुसरें सरकार आसलें जाल्यार पणजेकार सदींच रस्त्यार येताले. हो जो फरक आसा पळय फाटलो फरक आनी हो आयचो फरक हो कित्याक लागून आसा? पणजेकारांक एक ओपोजिशन म्हणून परिकाराची लिडरशीप आसली. हांव तो पावर आसता ते उलयना. परिकार ओपोजिशन आसतना तेजी सगळीं तुमी फाटलीं आंदोलनां काडून पळया तो तांकां एकठांय करून हाडटा. हांव तेंच म्हणटा न्ही आज जर परिकार ओपोजिशन आशिल्लो ह्या स्टेजीचेर जाल्यार तो रस्त्यार थंय न्हिदपाचो जें काम चालू आसा तें न्हिदपाचो आनी शो करपाचो आनी तें काम करून घेवपाचो. हें आज तुका तेंच म्हणटा आज जे इलेक्शन हांगा पणजेन लडयलें आज तेंची ड्युटी आसली. बाबा आमी लोकां कडेन मतां मागपाक गेल्ले लोकांक तेंच्यांनी आश्वासनां दिल्लीं की आमी हें करतो. शेवट हारजीत आसा. कॅन्डिडेट 5 कॅन्डिडेट रावले आनी 5ूय जिखना एकटो कोणी जिखता बाकीचे हारता. पूण बाकीच्यांची ड्युटी आसता बाबा आपूण पणजेच्या लोकांनी दारान गेल्लो आपूण इलेक्शनाक रावलो आनी आपल्याक लोकांनी मतां पळय तेका शेवट तितकी मतां पडटा न्ही. आतां एक एग्जाम्पल एल्वीस गोमसाक 3400 मतां पडली. 3400 मतां लोकांनी विश्वासान ताका मारली. त्या 3400 लोकांचो तर तूं आवाज जावंक जाय आसलो न्ही. आतां
म्हणजे लोकप्रतिनिधी हो थंय काँग्रेसचो लोकप्रतिनिधी जो आहा पळय तो उलोवपाक तयार ना म्हणटा खंयचे पार्टी जे कोण डिफीट जाले प्रत्येकाने आपलो आपलो रोल खेळूंक जाय आसलो आज जर सगळेच जाण एकठांय जर रोल खेळिल्लो न्ही आज खंय तरी व्हडलो प्रेशर येवपाचो हेंचेर स्मार्ट सिटीच्या ऑफिसरांचेर आज हांव एकटो उलयता आज कोण तुमी पळयला कावन्सिलरा भितर हांव एकटो कावन्सिलर उलयता एकूच कावन्सिलर उलयता दुसरे कोण आनी कोणूच उलयना आज जर सगळे जाण उलयल्ले आज जर कोण सिनियर आमचे कावन्सिलर आहात ते जर उलयल्ले आमी कितें वायटाक उलयना आमी बरें जावपाक उलयता बरें जाता तें आमी तोखणाय करता हांवें बरें जालां म्हणून आज कोणी बरें करता बरें जालें म्हणटा आज हांवें तुका सांगलें पळय आज सातिनेशचे ते आमचे चर्च आसा थंयचे कॉन्क्रिटींग पळयता तूं वचून पळय तुका कळटलें हें बरें काम जालां म्हणून बरें जालें तें बरें जालां वायट जालें तें वायट जालां पूण शेवट कोणें पर्सनल घेवंक जायना हो जो रोल आसलो ह्या हेंचो जे कोण कॉन्टेस्ट केलो इलेक्शनाचो हेंचो व्हडलो रोल आशिल्लो हे आज तुवें मैदानांतल्यान पळय म्हणजे आज हे स्मार्ट सिटीचो विशय जेन्ना येता पळय तेन्ना परत एकदा प्रामुख्यान आमकां मनोहर पर्रीकराचो उगडास येता आनी तो उगडास येता कित्याक तर मनोहर पर्रीकर हो असो ऑपोजिशन लिडर आसलो की सरकाराक धडकी भरताली आनी सरकाराक किंवा कोणाकूच कितें गैर काम करपाचें धाडस जायनासलें तुमी खंयची आंदोलनां पळयात कॅसिनोचें पळया कॅसिनोक तेणें हें करून मागीर ते कॅसिनो हेणें दवरले ते वेगळी गोश्ट हांवें तुका तें सांगलां रुलिंगान येता पूण ओपोजिशन म्हूण तो रोल करतालो खेळटालो पळय तो तेजो सगळो रोल तेजो सगळो म्हणजे लिडरशीप आसली हेजे कडेन आनी बरी पावरफूल लिडरशीप आसली आतां एक म्हाका सांगात तेजे कडेन कॅपॅसिटी आसली एक 400-500 लोकांक घेवन भायर सरपाची एक सांगात आतां पळय स्मार्ट सिटीच्या प्रोजेक्टाचेर इतके पयशे खर्च जाता तुमकां दिसता की हितून कितें तरी गोलमाल आसा किकबॅक आसा आनी तेका लागून हे लोक आहा पळय ते दुर्लक्ष करून चल्लां तशें काम चलो न्ही जेन्ना कशें आसता किकबॅक जेन्ना मेळटा पळय तेन्ना खंयचोच ऑफिसर आसूं खंयचोच पॉलिटिशियन आसूं तोंड उगडपाक तयार आसना अशें कितें तरी हितून आसा म्हाका कॉन्ट्रॅक्टरांनीच सांगलां म्हणजे आतां दुसरो कॉन्ट्रॅक्टरांनी सांगलां की आपली बिलां सारकी टायमार पडना हांवें म्हणलें पैसा आया म्हणटा तो लेकीन आमको बिल नाही मिला म्हणजेच खंय तरी घोळ आसा न्ही बरें बिल दिल्याच्या नंतर ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडसून कोणाक तरी कमिशन वचपाचें आसा सांगतो ना न्ही आपणे अमक्याक दिले म्हणून तो आपल्या तोंडान सांगतो ना ते आपल्याक बिल मेळना ते तेणें सांगलें नाल्यार आपल्याक बिल मेळ्ळें आनी आपणे काडले आनी 50 कोटी अमक्याक दिले तो सांगतो ना म्हाका बरें खंयचें काम चलता पळय तेन्ना थंय कितें जावंक जाय हे कामाची वर्क ऑर्डर कोणाक दिल्या पळय ते कंपनीचें नांव आसूंक जाय ते काम कितक्या कोटींचें काम दिलां तें आसूंक जाय बरें तेच बरोबर ते कामाचें कंप्लिशन डेट आसा पळय ती जाय पडटा पणजेन आसा पळय पणजेन खंयसरूच कांयच दिसना हो कितें प्रकार गव्हर्मेंट गायडलायन न्ही आतां तूं एक कोण कॉन्ट्रॅक्टर बिल्डींग सुद्दां बांदता एक बिल्डर तो भायर बरयता आपले तो लायसन घालता PDA लायसन CCB लायसन ते आनी कितें खंयचें काम आसा तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान तें मारूंक जाय खंयचो बाबा हें ड्युरेशन ऑफ वर्क नेचर ऑफ वर्क केन्ना कंप्लीट जातलें हो कितकेच हें आसतलें हो असो खंय बोर्ड दिसता हांव तेंच उलयतां तुमी डायवर्शनाक तुमी बोर्ड लायन तुमी हांगा थंय फोडटा जाल्यार हांगा तुमी एक बोर्ड लावंक जाय बाबा फुडलो रोड क्लोज आसा आनी एका डायवर्शन ह्या सायडींतल्यान ह्या खंय तरी तेंच्यांनी दाखोवंक जाय कित्याक त्या रोडांतल्यान तूं एंट्री जाल्या उपरांत बाबा तूं लेफ्ट आसा जावं रायट आसा हांगांतल्यान तुका वचूंक मेळटा म्हणून तूं वतलो जाल्यार हो तुका डायवर्शन म्हणून हांगा तुजें नांव आसूंक जाय नेचर ऑफ वर्क कितके दिसान काम कंप्लीट करतलो हें सगळें आसूंक जाय खंय आसा एक बोर्ड आसा सातीनच फाटल्या दिसांनी तेच चर्ची कडल्यान हाडले आनी सकाळ फुडें बोर्ड लायले बंद केले आनी रस्तो फोडपाक स्टार्ट केलो लोकांची गाडयो काडपाक हें ना कोण ऑफिसाक कोण सगळे जाण ऑफिसाक गाडी घेवन वचना तेंच्या दारान गाडयो आसले लोक हेका फोन करता ते पुलीस तांकां नंबराचेर मेळटा न्ही अरे तुजी गाडी आसा तो म्हणटा आपूण पावलो ऑफिसाक आपूण आतां खंयचो येतलो जालें थंय गाडी तश्यो आसा पळय अजुनी गाडयो सुद्दां तांकां काडूंक मेळूना म्हणजे हेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें तुमी एक 8 दीस पेपराचेर दिवंक जाय न्ही बाबा ह्या 8 दिसान हो रस्तो फोडटलो म्हणून ह्या रस्त्यार हें काम जावपाचें ह्या कामाक एक म्हयनोभर लागतलो तेन्ना तुमी बाकी तुमी तयारी करून दवरा फाल्यां कोणाक कितें घरान कितें सामान हाडपाचें आसा बाबा तो एक म्हयन्या खातीर कितें स्टोर तरी करूंक शकता न्ही तुम्ही कसलीच संधी दिना म्हणजे लोकांक सगळ्यांक ग्रांटेड धरून कामां चल्ल्या म्हणजे आता पळय हें सगळें काम चल्लां पळय तेजें हें आसा पळय एरिया आसा पळय ती पूर्णपणान CCPची एरिया आहा आनी CCPतले लोक जे आसा पळय थंय रावता तांकां खंयसरूच विचारी नासा थंयसरलो रस्तो खणटा थंयसर माती उडयता फाटले भायरसून ट्रेंच मारता ताका गाडी भायर काडपाक गावना कांयच करपाक गावना ह्या टायमार खरें म्हणजे CCPची जबाबदारी पूर्णपणान आपल्या लोकांक हें प्रोटेक्शन दिवपाची किंवा आपल्या लोकांची काळजी घेवपाची हांगासर आज तुमी कितें आमकां सांगात पण CCP हांगासर ना म्हटल्यार बेजबाबदारपणान वागता अशें दिसता न्ही अशें म्हणपाक संदी आसा लोकांक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह खूब जबाबदारी आसता लोक मत मारता तुका कितें तुजें एक चिंतून मांडटा की हो आपल्या खातीर केन्ना म्हणजे काम करतलो हें करतलो तशेंच हांव म्हणटा तूं सारको 30 कावन्सिलराच्या वॉर्डान थोड्यांक कावन्सिलराक खबर ना उरता पूण जेन्ना अशें काम चलता तेन्ना ते फुड्यान रावन काम सारकें करून घेवपाची जबाबदारी आशिल्ली बाबा लोकांक कळोवपाची बाबा हें काम
हांव तितून एग्री जाता की कावन्सिलराक खबरूच ना की आपल्या वॉर्डान हें काम आज फोडटलो म्हणून. पूण फोडल्या उपरांत जबाबदारी आसता त्या जबाबदारीन खंय तरी सगळे कावन्सिलर फाटीं पडल्या, फेल गेल्या. म्हणजे सगळ्यांनीच आपल्या आंगा वयली जबाबदारी झटकल्या. आतां दुसरी गजाल, हांगासर एक्सिडेंटूय बरेच जाले ह्या स्मार्ट सिटीच्या कामा भितून. कितें जालें, केन्ना गाडयो नेमता तें बरें आसा, कोणाचो पडलो जीव गेलो, अश्योय गोश्टी जाता. 3 लोक मेले. बरें, ह्या 3 लोकांची जबाबदारी आनी तांकां नुकसान भरपाई किंवा कितें कंपेन्सेशन कोणी कितें दिलें? कांय दिवना. हांवें मागिल्लें न्ही, जो कोण रिबांदार कोण मेला पळय हेंच्याच खातीर न्ही, हेंच्यांनी सेफ्टी मेजर्स ताका कांयच दिवना. एक तुवें पळयलां खंय फॉरेनाक तर ते कंपल्सरी आसा, तुवें हेल्मेट, तुजें तें लायफ जॅकेट आसता आनी कितें खूब तरेचे सेफ्टी मेजर्स. म्हणजे कितें तुवें पडलें जाल्यार तें तकलेर पडून तुजे तकलेक मार बसूंक जायना, कितें जालें जाल्यार हांगा तसली सेफ्टी मेजर कांयच नाशिल्ली. त्या खातीर तुजे कॉन्ट्रॅक्टरान ताका एक बाबा कंपेन्सेशन, कित्याक तो कोणीय जावं, भायलो जावं तो, पूण शेवट मनीस, तो आपलें पोट भरपाकूच गोंयांत आयिल्लो, गोंयांत काम करपाक आयिल्लो, तो मजा घेवनाच. शेवट ताका कितें तरी मेळूंक जाय आसलो. आमचो कलीग कावन्सिलर रुपेश हळर्णकार, तेजो चलो 31st नायटीक ताका तें पिपल्सा कडेन लायट ना कांय ना काय, मागीर तुमी आमी बोळा मारतलो, मागीर लायटी घातल्यो. तुजें काम चलता, तूं थंय हाडटा, मिक्सर दवरता, थंय तुजें कांयच ना. एक आमी पळयताले पयलीं, आमी खंय गेल्या उपरांत पयलीं ते अश्यो एडवान्स लायटी नासल्यो, लायटी बरोबर, तांबडो दिवो पेटयताले, ते दिवो पेटयताले ताका तांबडी बेगड लायताली. मागीर तुका पयस सावन ते दिसतालें कितें खंय तरी कितें हांगा ऑब्स्ट्रक्शन आसा म्हणून. तसली पद्दत कांय ना. तेज्या बाबड्याचो जीव गेलो. मागीर तुमी ते खंय तरी पीक करून पेट्टा असल्यो घातल्यो. मागीर तुमी सेफ्टी मेजर्स तुमी मागीर घेतल्या, कोणाचो तरी जीव गेल्या उपरांत. तिसरो मागीर तो सातीनच एकटो हें जालो, मळ्यान एकटो हें जालो. म्हणजे शेवट जीव हे कोणा खातीर गेले, हेंच्यात निश्काळजीपणा खातीर लोकांचो जीव गेलो न्ही. न्हू, हांव आतां हें आयकल्याच्या नंतर म्हाका सुद्दां अजाप दिसलें की ह्या लोकांक कंपेन्सेशन मेळोंक ना म्हणून. कंपेन्सेशन मेळोंक ना आनी लोक हे वगी रावले. ते कशे वगी रावले ते खबर ना, पूण तेंची जबाबदारी आसली, कॉन्ट्रॅक्ट जेणी कोणी काम घेतलां पळय न्ही ताची जबाबदारी आसली हांकां कंपेन्सेशन दिवपाची. आतां तो कदाचित एक झटकू शकता, ताका प्रोटेक्शन आसा म्हणून तो कदाचित ते झटकू शकता. मागीर म्हाका एक सांगात, आज जर ते जो कोण आज जे एक्सिडेंटली मेल्या पळय थंयसर काम चालू आसतना तांकां ते कंपेन्सेशन दिना, फाल्यां ह्या हेजी पावसाच्या नंतर दुर्दशा जातली, कोणाचो तरी जीव वयतलो, मागीर तेन्ना कशें कितें? आतां हेंच्यांनी ते चिंतूंक जाय न्ही बाबा, हे आमच्या कामाचो परिणाम फुडें कितें जातलो. जे आतां निश्काळजीपणान काम करता, जे सब स्टँडर्ड काम करता, हेचो रिजल्ट बाबा आमी आसतनाच पळय, हांव फुडलें उलयना, ह्याच 2-4 वर्सांनी हेचो रिजल्ट एखादी कदाचित जुनान पावस पडटलो तेजेरूच हेचो सुद्दां रिजल्ट कळटलो. म्हणजे फुडें न्ही, लोकांक आतांच कळटलें, जें कितें उलयता तें रोखडेंच कळटलें. आनी आज जें कितें हांव आज उलयलां पळय, जें कितें काम खंय खंय चालू, हांवें तुमकां सांगलां पळय, खंयची एरियाक कशें काम चल्लां, ते लेप हें करता, शेण थापता, तें तुमकां पावसान कळटलें तुमकां. आनी तुमकांच कळटलें की हें कशें आमकां लोकांक हेंच्यांनी लुटलें तें. ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान कसो गैरफायदो घेवन आमकां कशें लुटलें, आपली बोल्सां भरलीं, पूण सगळ्या लोकांक पणजेकारांक त्रासान घातलें, हें तुमकां रोखडेंच कळटलें. म्हणजे स्मार्ट सिटीचो प्रोजेक्ट जो आहा पळय तो निव्वळ लुटीचो कारबार, तेज्या शिवाय वेगळें कांय न्हू. आनी दुसरी गजाल जाता, जेन्ना एखादो कॉन्ट्रॅक्टर लूट करून वयता पळय तो बेश्टो वचना. खंयच्याच कॉन्ट्रॅक्टराक धाडस जावचें ना बेश्टो वचपाचो, कारण थंयसरले गव्हर्निंग बॉडी आसा पळय ताका खबर आसता की हें सगळें खबर आसा म्हणून. जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर लूट मारून पळयता पळय तेन्ना तेजो एकट्याचो सहभाग थंयसर आसूं शकना. पूण हें करता आसतना एक गजाल दिसता की लोकांचे पयशे तुमी कोणाक तरी लोकांक लुटपाक, कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टराक लुटपाक दिता आनी लोकांचो जीव तुमी पणाक लायता आनी लोकांचो जीव तुमी धोक्यान घालता. तुमकां दिसना स्मार्ट सिटीच्या कामाची पूर्ण चवकशी जावंक जाय आनी ताका जबाबदार धरूंक जाय आनी तो आन्सरेबल आसूंक जाय अशें तुमकां दिसना? हें हांव आतां गेले वर्सभर मागता. म्हाजी तुमी खंयचीय प्रेसाक कोणा कडेन उलयतना सांगात, हांव क्वॉलिटी ऑडीट, फायनान्शियल ऑडीट हांवें आमच्या कावन्सील मिटिंगेकूय मागलेलें आसा, म्हाज्या रिकॉर्डाचेर आसा, रिकॉर्ड आमच्या मिनिट्साचेर बरयल्लें आसा की गव्हर्मेंटान क्वॉलिटी ऑडीट करपाचें आनी फायनान्शियल ऑडीट करपाचें आनी लोकां समोर दवरपाचें. बाबा ऑडीट जाल्या उपरांत लोकांक कळटलें कितें वायट आनी कितें ब्लॅक, त्या शिवाय कोणाक कांय कळपाचें ना. हितून 1200 कोटी खंय दिश्टी पडटा, हे तशें गोंय आमचें आनी येदेशी पणजी गोंय सोडून दी. 1200 कोटी केदें व्हडलो एमावंट, सादो धाकटो एमावंट न्ही तो. आज तुका पणजेन तुजें एक अशें चिंतत असो दोळे धापून 1200 कोटी म्हळ्यार तूं कितकेशेंच कितें जावंक जाय आसलें. म्हणजे दुसरें सिंगापूर जावंक जाय. दुबय गेल्या उपरांत कशें दिसता सगळें त्या म्हणजे दोळ्यार फुडें येता, कोण दुबय गेल्लो आसा जाल्यार अरे हें दुबय कशें दिसून आसलें म्हणून. आज तें दिसता, कामां जाल्ली ती पळय दिसता, कामां जाल्या तिची परिस्थिती तुमी पळयला, तुमी हांवें उदाहरण दिल्या प्रमाणे ती कामां गेली व्हांवून. म्हणजे एकूणच स्मार्ट सिटी हो प्रोजेक्ट आहा पळय हो आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटान 100 स्मार्ट सिटी डिक्लेअर केल्ल्यो.
कदाचित सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें हें बरें आसतलें, कारण कितें सगळ्यांक स्मार्ट सिटी मेळची म्हणून, प्रत्येक स्टेटीक आनी कोणाक हे बरें स्मार्ट सिटी मेळची म्हणून. पण हांगासरली जी स्मार्ट सिटी आसा पळय ती पणजेकारांक लागून खरो म्हणजे एक व्हडलो खड्डो ठरली, पणजेकारांक लागून त्रासदायक ठरली. आनी तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे पणजेकारांक वरदान न्हू जाल्यार ती स्मार्ट सिटी ही शाप ठरली. मडकयकर बाब, तुमी बऱ्या पद्दतीन आमकां पणजे स्मार्ट सिटीचेर सांगलें. त्याच बरोबर आमी अशेंय म्हणुया की एखादो कॉन्ट्रॅक्टर जर आमकां लुटून वयता जाल्यार तेजी पूर्ण चवकशी जावंक जाय. जर कोणी PIL फायल केला न्ही जाल्यार त्या PILची दखल घेवन न्यायालयानूय त्या कॉन्ट्रॅक्टराक जबाबदार धरूंक जाय. हेच्या फुडें वचून इतकेंच न्ही जाल्यार सरकारान सुद्दां ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक जबाबदार धरूंक जाय. तो अशें लोकांक दिसूंक जायना की हो सरकाराचो जावंय ठरलो हांव कॉन्ट्रॅक्टर, अशें लोकांक दिसूंक जायना. ताका लागून सरकारानूय ह्या कॉन्ट्रॅक्टराची पूर्ण चवकशी करची आनी स्मार्ट सिटीचें काम जेन्ना पूर्ण जातलें पळय तेन्ना तेजें ऑडिट जावचें, तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे ऑडिट जावचें आनी सगळ्या लोकां समोर दवरचें अशें आमी मागोया. आनी आजची ही डिबेट आहा पळय ती हांगा थारोवया. मडकयकर बाब, तुमी आमच्या ऑफिसान येयले, स्टुडियोन आयले, तुमी आमकां बऱ्यापैकी इन्फॉर्मेशन दिलें आनी तुमी एक जबाबदार नागरीक, तुमी माजी महापौर, आज तुमी कावन्सिलर आसात, त्यामुळे तुमी जें इन्फॉर्मेशन दिलें पळय तें आमी लोकां कडेन पावयतले. आनी दुसरी गजाल कशें आसा, तुमी जें इन्फॉर्मेशन दिलें पळय, बरी म्हायती लोकांक दिली, त्या बद्दल तुमकां धन्यवाद. नमस्कार. थँक्यू.